भाई तुझें नांव सांग. आनी हय, म्हाजें नांव विनय नायक, हांव सांतिनेज रावता. काल पयल्याच पावसाक काल आमच्या घरान काल सगळें उदक येयल्लें. आतां सगळें तेंच्यांनी आतां सगळें चिखोल म्हटल्यार सगळें रेबो सगळो काडून तेंच्यांनी सुद्दां आतां पयल्या पावसाक हें उदक भितर सरलेलें आहा, सगळें ह्या वटेन ब्लॉक जाल्लें आहा. आनी हांगासर आतां सद्याक आतां पंच काम करता, मुन्सिपालिटीचे कोण हांगासर कोण येना हांगा पळोवपाक. आनी पडटा मुन्सिपालिटी, हय, एक्चुली हे मुन्सिपालिटीक पडटा. हांगा पंचाचे येवन हांगासर हें काम करता, तालिगांव पंचायतीचो. तालिगांव पंचायतीचें हांगासर काम करता. एक्चुली पळोवपाचो मुन्सिपालिटीचें हांगा. तुमी कॉल बीन केल्लो मुन्सिपालिटीचे? आमी आमच्या हितून घरा कडसून कॉल केल्ले कौन्सिलराक, तेंच्यांनी तो फोन उबारूंक ना राती. आतां तुमच्या घरा कडेन एवरी इयर उदक भरता? उदक भरता म्हणल्यार तितलें कमी ना. ह्या हेका सगळें तेंच्या रेबो तेंच्यांनी ब्लॉक करून उडयलेलें आहा, म्हणून तें उदक काल सगळें घरान येयलें पयल्या पावसाक. आतां हो डिसिल्टींग केल्लो न्हू हरशीं हांगासर? हय, कारण तरी सुद्दां तें उदक येयलें न्हू. आतां सद्या आतां तुमी पळयता आसतलें सगळें चॉकअप जाल्लें आहा. कितलीं घरांक एफेक्ट जाता तुमच्या थंय? म्हाका इतलें हें ना, कारण आमचें हांव बी एंड मिडिया गार्डना कडेन रावता सांतिनेज. काल कित्याक सगळें आमची सगळी कंप्लीट घरां आहा थंयसर पयलीं. कित्याक आनी कंटिन्यू जर 2-3 दीस पावस जर कंटिन्यू जर पडत जाल्यार सगळ्या घरांनी उदक येतलें. रिजन हें म्हणटा तुमी अशें ब्लॉक जाता? ब्लॉक न्हू, ब्लॉक आनी आमचे थंयसर ते सगळे ते सगळो रेबो काडून थंयसर ते वयले भितरले नालांतले काडून भितर घातले, भायर घातला, तर तेंच्यांनी ते वाट करूंक ना सारकी, तर सगळो ब्लॉक करून जाता. ओके. वो पौड़ा लेके उधर जा, ए, जाएगा अंदर। पकड़ो, निकाल उधर पूरा। कोई पहला निकाल, उधर जाओ, एक आदमी उधर भीमा है। चले चले। पकड़े पकड़े।